भाग्यवंत कुर्साचे क्रुवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे राणये उल्हास पाव. हालेलुया. कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली. हालेलुया. तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवन जाला. हालेलुया. आमा पासो देवा लागीं माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव अंकवार मरये. हालेलुया. कित्याक सोमी कोरोस जिवन जाला. हालेलुया. प्रार्थुया. ये देवा तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संवसार संतोषावंक तुवें दया केली. ताचे माये अंकार मरये मरिफात ससनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय. आमेन. सरिल्ल्या बावडत्या पासत मागणें ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ती विशेव घेवन देत. आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो अंकवार मरयेतावन जल्मालो पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवनपण सासण्याचें जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत घामेता. गेत्सेमनी मळ्यान जेजू रगतान घामेलो पूण ताच्या कश्टा मदें ताणें मागणें केलें. जेजू आमच्या पातका पासत रगत घामेलो पूण ताजे शीस न्हिदोन पडले. तांच्या पैकी एकल्यान ताका त्याच राती विक्रीत केलो आनी हेर ताका फोडून धांवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी ताची कुशी समजूंक मागण्या मुखांत पेसाडलो तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टाची काळज निवारूंक ना. बगर खुर्साचें मोर्न सोसूंक सर्गीतावन देवदूत धाडून धैर्य दिलें. अशें ताच्या खुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सडवण लाभता म्हूण जेजूक स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो तो आमी सुकोवंक जायना वा पेद्रू बरी तलवार घेवन संपवेत म्हूण चिंतूंक जायना. बगर दिंबेर पडून मागण्या मुखांत सर्गी बापाची खुशी समजूंक ते परी केल्ल्यान आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकता. मरणाच्या की पाताक चड मारेकार देखून पातकाक मरोन सासणीचें जिवीत जोडीशें तर आमी बापाचे कुशेक खालती मान घालूंक आसा. गेत्सेमनी मळ्यांत जेजून कश्ट सोंशिल्ले परी आमी आमच्या जिणयेंत कश्टांक बली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची खुशी समजूंक आनी कश्टां मुखांत जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजूतान प्रेरण जोडया. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पतकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू कांब्याक बांदून जरबंदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भार बंदिवना पैकी लोकान मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मतबाऱ्यांनी बाराबासाक मागीजय आनी जेजूक जिविशी मारिजय म्हणून लोकांक पुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोडून दिजय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विसरल्या वेळार बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी सोमेस्तांनी जाप दिली, ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें, कित्याक, कितें चूक ताणें केल्या? पूण ते आनीकी व्हडल्या ताळ्यान उपराट्यो बोबो मारून म्हणाले, ताका कुर्सार मार. तवळ पिलात आपणाचें आनी कांय जालां, बदलाक गडबडच चडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो, ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय, तुमीच तें पळोवन घेया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदिगर्ज आसल्यांक सर्गार पाय. तिसरो मिस्तेर, सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकूट सांडसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फटकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मर्ण फावो जावचे परी साधन केले. शेकी तांच्या प्रयत्नान ते जिखले, पूण निश्ठूर रोमाच्या शिपायांनी तांचेच कुशेन जेजूक राय म्हूण खेळकुळा करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकूट विणून ताज्या मस्तकार सांडसिलो आनी नमान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नमान करून ताज्यो खेपडायो केल्यो. पूण आमच्या पातका पासून जेजून हे सर्व अपमान सोंसिजे, हे सर्व अपमान सोंसणिकायेन सोंसले आनी आमच्या अहंकाराच्या पातकाक फारीकपण दिले. जेजूच्या कश्टांक आनी खुर्साच्या मरणाक मनशाची पातकां कारण जाली. पूण आमकां सडवण दिवच्या पासून जेजून सर्व तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असहायक भावा भयणी थंय कश्टाता, सलवाता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्हय, बगर सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचे घन राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतल्या थंय जेजूचें मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बाप्पा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. चवथो मिस्तेर, स्वामी जेजो कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस व्हांवून येता. कुरीस लजेचो आनी अकमनाचो संकेत तरी जेजून कुशेन कुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकलो. कुर्साच्या वजना पंदा तो कश्टालो आनी धरणीक शेवटालो तरी तो कुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकलो. कुर्सा वाटेर सिरेनाचो सिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुजलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताचे कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातिल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक फोळ्ण दवरले. आमचे जिणयेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमांव आनी जेरुजलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना, बगार कश्टतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्टतले आमच्या भावा भयणींक आदार दिता तेन्ना आमी तांचे थंय जेजूचें मुखामळ देखता. तोवळ आमी कश्टतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये कुरीस वावोवंक सहाय दितल्या. तर आमच्या भावा भयणींचो जिणये कुरीस वावोवन जेजू थंय आमचो खरो मोग दाखोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची यदी गरज आसल्यांक सर्गार वोनपाय. पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू खुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. खुर्सार उमकाळलो जेजू ताच्या मिसांवाचो शेवट आनी संपूर्णता परगडता. जिणेन तशें खुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. खुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानांक बक्षिले आनी उजव्या सोराक सर गुगडापो केलो. शेकी कशें जिणेन तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासत जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन खावणेर जल्मालो आनी सोरा परी ताका खुर्सार खिळयलो. खुर्सा म्हळी जेजून ताच्या आवयक मोरयेक आमकां दिल्या. कशें जुवांव धर्मदूतान मोरयेक आपल्या घरा घेतली तशें आमी मोरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणेंत हांव देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिजे तावन जेजूचें मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राज्याचे सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रीक संवसारांत फुडें समकोया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार पाय. नमन रनये काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेचीं बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी अंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्रज्ञा काकुळतामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासून विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासून विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आमा पासून विनाती कर. पविसाबेचे माये आमा पासून विनाती कर. देव कृपेचे माये आमा पासून विनाती कर. भोव नितळी माये आमा पासून विनाती कर. गत नातले माये आमा पासून विनाती कर. आपुट माये आमा पासून विनाती कर. मोगा पात्र माये आमा पासून विनाती कर. विचित्र माये आमा पासून विनाती कर. सुबोधनी माये आमा पासून विनाती कर. रसनाराचे माये आमा पासून विनाती कर. सोडवंदाराचे माये आमा पासून विनाती कर. पोशानी अंकवारी आमा पासून विनाती कर. मनापात्र अंकवारी आमा पासून विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासून विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आमा पासून विनाती कर. दयाळी अंकवारी आमा पासून विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आमा पासून विनाती कर. नितीच्या आरशा आमा पासून विनाती कर. जनवायाच्या सिंहासना आमा पासून विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासून विनाती कर. आत्मीक फलंगना आमा पासून विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासून विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासून विनाती कर. गुप्त गुलोबा आमा पासून विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा आमा पासून विनाती कर. दाडियाच्या बुरजा आमा पासून विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासून विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासून विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या आमा पासून विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासून विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आमा पासून विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासून विनाती कर. दुखेस्तांचे भुसावणे आमा पासून विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासून विनाती कर. पडव्यांचे रानये आमा पासून विनाती कर. पात्रियार्कांचे रानये आमा पासून विनाती कर. प्रवादींचे रानये आमा पासून विनाती कर. आपोस्तलांचे रानये आमा पासून विनाती कर. मार्तीरांचे रानये आमा पासून विनाती कर. अंकवारींचे रानये आमा पासून विनाती कर. सोमेस्त संता भक्तांचे रानये आमा पासून विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रानये आमा पासून विनाती कर. सर्गीं घेतले रानये आमा पासून विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रानये आमा पासून विनाती कर. कुटुंबाचे रानये आमा पासून विनाती कर. समाधानाचे रानये आमा पासून विनाती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले बोगस आमकां येसम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले दयेन आयक आमकां येसम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले काकुळट आमची कर. तुजे ससाय काल हे देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. हे देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिन्ये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचें बाचावेचें इनाम आमकां सोडून दवरलां. भाग्यवंत अंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्लें आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता अध्याय 6 वाक्य 30 तावन 35. तवळ लोक जेजू लागीं म्हणालो, तशें जाल्यार आमी पळोवन तुका सत्मान्यशे तूं कसली खुणाकन दाखयताय, कसली करणी तूं करताय. ताणें तांकां सर्गार तावन उंडो खावंक दिलो म्हूण पवित्र पुस्तकी सांगिल्ले प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मान्ना केलें न्हय. जेजून तांकां जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगता, सर्गींचो उंडो मोयजेन तुमकां दिवंक ना, बगार खरो सर्गींचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. कित्याक जो सर्गीन तावन देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो. ताणें म्हळें, सायबा, हो उंडो आमकां सदांच दी. जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सतमानता तो केदींच ताणेंचो ना. देवाचे उतार हे. आमची भूक भागोवंक उंडो गरजेचो, पूण आत्मीक भूक थांबोवंक सर्गींचो उंडो गरजेचो. आयचे सुवार्तेंत जेजू आपल्या लोकांक भूक थांबोवचो संवसारी उंडो आनी सर्गींच्या उंड्या मदलो फरक शिकयता. अरण्यांत मोयजे मुखांत्र मान्ना देवान दिलें, पूण देव बाप सर्गींचो उंडो दिता म्हणटा जेजू. जुदेव लोक संवसारी खाणाचेर लब्दल्लो, देखून जेजू आपुणूच जिविताचो उंडो म्हणून उगडापें करता. जेजू सरशीन गेल्यार आनी विश्वास दवरल्यार आमची आत्मीक भूक तो थांबयता. आयच्या पयल्या वचपांत स्टेफन पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन जेजू विशयांत उलोवचें आमी आयकता. जुदेव लोक रागान पेटोवन ताका शहरा भायर ओडून हाडून ताका पात्रावन जीवशी मारता. स्टेफनान दगदितल्या मनशांक बोगसून आपलो प्राण सोडलो. जेजू क्रिस्ताचेर खरो विश्वास ताणें दवरलो आनी तो खरोच जिवंत देव म्हणून उक्त्यान परगट केलें. जर आमी जेजूक स्विकार केलें तर ताच्या मोगांत आमी वाडटा. उक्तें म्हूण दाखयलें तर जेजू जिविताचो उंडो ससनीक जीव दिवचें खाण म्हूण भावार्थान लेखता. सांत आंतोनीक नोवेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सरस्परा ससनाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकों आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळों. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. हे वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवरां देंवसार आनी सर्व तरांची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा, उसांबळ दर्ये थंड जातात, तोंटे उठोवन चलतात, कुर्डे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात, ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपायग्राचारणां पयस जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयेनी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागता. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निष्कलपणाच्या धव्या फुला, दुर्बलकायाच्या उंच देखी, खलत्यापणाच्या नीज आसऱ्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा, ए आनंदबरी संत आंतोनी, देव पुताक तुज्या हातान घेवनसो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता, तुज्या पदवेदार आदारा खाल म्हाका काण घे. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचें देणें विशेश. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हजे व्हडा गरजेन म्हाका पाव. सक्कड अक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची खरी दूख आनी जावाचो आनी म्हज्या पेल्यांचो वर्तो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणेंत विश्वासान सोम्याची साकरी कर तुजे सांगाता सासनाच्या सासनाक ताका वाकणूंक, ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गराजान म्हाका पावय. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. मोगाळा सोम्या, दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनलाद्वारे प्रसार जावच्या ह्या तेर्साच्या भक्तीपणांत वांटेली जावच्या सर्वांचेर तुजी विसणार आशिर्वादां घाल म्हूण आमी मागता. ह्या तेर्सा वेळी तुजे पांयांतळी दवरची सर्व तेसावां मोरयेच्या मजतीन तूं स्विकार कर. ह्या मागण्यांत वांटेली जाल्ल्यांक बरी भलायकी, धैर्य, बरवसो आनी गटाय लाभय. तांची सर्व समस्या परिहार कर. तांच्या जिवितांत सवकासाय लाभय म्हूण मागता. मोरये माये, तूं सदांच आमचे संगी राव. तुज्या पुताच्या मेटांनी मुखार चलोवंक आमकां तूं आदार जा. जेजूची दराळ बेसावां आमच्या कुटुंबाचेर मागोवन धाड आनी सर्वांनी मोग, मायपास, शांती, समाधान पांकय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. नमन तुका सर्गारान्ये, आमा परदेशांचे माये, आसाव पयनार मागता उपकार, कंती दुखी विघ्ना निवार. क्रिस्ता माये, दर्या सुक्रा, पाव तूं पयनार्यांक पाव म्हाका, पाव तूं पयनार्यांक पाव म्हाका. नितळ निर्मळ सदां सांकवार, पातकी रसनांक तुजो आदार, केल्यान देखून तुज्या पुतान आमकां साल्वार रगत विक्रावन. आंकवार निर्मळ दर्या सुक्रा पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका पाव तूं सरपातक्यांक पाव म्हाका. मोगाळ पुता सोवे अवक्वार मोरी आशिर्वाद दीवं आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.